सुसेगाद दनपार पळोवणारांक म्हजो माय मोगाचो नमस्कार। हांव फ्रँकी फर्नांडीस गोंयांचो तुमकां ह्यो कोंकणी बातम्यो पावयता। सुरवातेक आज डिसेंबराची 25 तारीख दोन नातालाचो दीस। आमचे गोवा आनी दमान आज डायसिसाचो आज बिशप कार्डिनल फिलीप नेरी फेरांव तुमकां सगळ्यांक हे नातालाचे परबेन विश करता। प्रितीच्या भयणी बाबांनो, आनीक एक नातालांची परब आमकां फावो जाता। त्या समयार तुमकां सोमेस्तान जेजूची कृपा आनी शांती हांव दिता। आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताचो जोल्म समारंभ आमी एकठांय येताना ताच्या येण्यान सोमेस्तान जो सासणीक बोरमासो उदेलो ताचो उगडास आमच्या मनान हाडुया। बोरमाश्याची यात्रेकारां हो विशय जो आमच्या मोगाळ फ्रांसीस पाप साहेबान 2025 उत्सवीक वर्साक आमकां दिला, तो नातालांच्या व्हडत्या गुटाक जोडूंक म्हज्या मनान येता। नातालांची काणी जावन आसा एक यात्रेची काणी। बेल्या शारांत वचूंक मारियेन आनी जुझेन जी पवित्र यात्रा दवरली ती जाली एक विस्वासाची, नम्रतायेची आनी बोरमाश्याची यात्रा। आव्हानां आनी अवघडायां मदें तांचें काळीज देवाच्या बासावण्यान थीर रावलें। मारिये आनी जुझे भाशेन बोरमाश्याची यात्रेकारां जावंक आमकां आपयल्या। काळोखान बुडलेल्या संवसारान झगडी मारामारी, कोश्ट, दुबाव आनी वेगळो जार उप्रासतात तेन्ना देव आमकां सोडून दिना म्हूण जेजूचो जोल्म आमकां उगडास करता। जेजू आमचे सांगाती यात्रेन वांटो घेता, आमचे बरोबर चलता। यात्रेची वाट कितली अवघड जाल्यार जावं आमी मात बोरवासो सोडिना जावचे खातीर जेजू आमचे मदें चलता। प्रितीच्या इश्टानो, 2025 ह्या उत्सवीक वर्सान भितर सरतना आमचीं काळजां जेजूंत रिगोवन बरोबर चलुया। ताचो उजवाड आमचीं पावलां राखूं आनी आमचो आत्मो नव सरू। ह्या नाताला समयार बेल्या शारान जल्मल्लो बोरमासो आमच्या जिवितान एक मोगाचो आनी भावार्थाचो फोलेर जावंक पावो आनी शांती आशिल्ल्या संवसारान शांती बसूं। सोमेस्तान खुशालकायेन आनी बोरमाश्यान भरलेली जेजूच्या जल्माची परब आनी कुरपे भरीत नवें वरोस हांव दिता। आमी सद्याक आसात आगासाय आनी आगासाय नातालांच्या तेंपार म्हणल्यार आमकां एक उडो आसा तो स्टार मॅन ऑफ गोवा म्हणचो एंथनी रॉड्रिगीस। 19 वर्सां आदीं ताणें कमीत 100 नातालाची नोखेत्रां करून आपली आस एक भागयल्ली, पूण 19 वर्सां उपरांत दर वर्साक ताणें हे नोखेत्राचो हिशोब वाडूंक लागलो। हे फावटी तुमकां एंथनी रॉड्रिगीस सांगतलो कशे तरेन ताणें ही नातालाची नोखेत्रां ताचो हिशोब वाडयला तो। एंथनी रॉड्रिगीस आमकां सांग। स्टार्टिंग हांवें तेणा कॉमेर्स करतना थोडी केली आनी मागीर हांव चडत भरपूर वयर पावलो। कित्याक वयर पावलो? लोक म्हाका येता तो लोक म्हणूंक लागलो तूं थोडीच कित्याक लायता, चड जायना अशें करून हांव वयर पावलो। आनी नोखेत्रां करपाक तूं तुजें एकल्याचेंच काम आहलें काय तुजी पत्नी तुका आदार दिताली? हय, ती म्हाजी मिसेस म्हाका भरपूर आदार दिताली। सगळे फावट हांव कॉमेर्स जाताच ते हांव फुड्यांत येतालें, आदारान करतालें। आनी ह्या वर्साक तूं आतां कमीत 1000 मायज नोखेत्रां केल्ले आसा, तर तुवें केन्ना तरी सुरू केल्ली? सांगपाक म्हळ्यार तुजो जुनाचे 13 तारखेर म्हाजो बर्थडे, जुनाचे 13 तारखेर हांवें कॉमेर्स केलेली आनी मागीर मदें आनी थांबोंकूच ना। आनी ही समज आतां नोखेत्रां समज लोकांक तुमच्या घरा कडेन चालू आसा? हय, 6:30 आयज क्रिसमस म्हणटा 6:30 हांवें स्टार्ट केलेलें, टुमोरो मॉर्निंग 6:30 करून आसतली आनी फूल नायट। आनी कितले दीस तुमी चालू आसतले? 7 तारीख पर्यंत जानेवारी। तर हो जावन आसलो एंथनी रॉड्रिगीस, जाणें ही 1000 मायज नोखेत्रां नातालाची नोखेत्रां ताणें हांगा घातली आहा। आनी एंथनी बाब देव बरें करूं तुका, तुजो वावर सदांच
आमी गोंयांत न्हू पूण भायल्या देशांत रावतले गोंयकार बी ती सगळी तुजी नोखेत्रां तुवें केला तांची वाखाणणी दिता तुमकां सगळ्यांक. देव बरें करूं तुमकां. तुमकां तर ह्यो जावन आसले आमचे कांय गोंयच्यो खबरो. आनी एक फावट म्हजे सगळे सेगत दंपार हाचे कारभारी सालूस कोरिया, शमीर दिनीज आनी रेजी डिसूजा हांच्या नांवान तुमकां आनी तुमचे फॅमिलीक आनीक फावट मेरी क्रिसमस. मेळुया फुडल्या वर्साक नव्या वर्साक. ते मेरेन मोग आसून दी.